केल व्हड, पूण शिपोळलोलीं तीं जोळीमोळी शुभवत्तमान पोरगोटीत गेलीं. नियाळा कादार बाग्योंत फिलारीट मोस्कोचें म्हणटालें, जिवें नुस्तें उदकाच्या फोर्सा आड पेंवता, मेल्लें नुस्तें उफेता आनी उदकाचे बारीन व्हांवत वेता. तेच पोरी नीज क्रिस्तांव पिडापीड भोगता, आसतना लेगीत फुडलीं पावलां मारता. उरलोलें तें फोटकिऱ्यां बरोबर व्हांवत वेतात. बाग्योंत ट्रिजा मारिया कुर्साची म्हणटाली, देवसांत भक्त मोडटेल आनी चिन्नी घेवन तयर करता, न्हय पितारपाचो ब्राश घेवन. धर्मदूतांचो इतिहास पवित्र सभेच्या वांगड्यांनी सोंसलोले पिडापिडेचें चित्र आमचे मुखार दवरता. जेजू म्हणटा, आपल्याक कश्टायला जाल्यार तुमकांय कश्टयतले, पूण तुमी धीर सोडी नाकात, आपूण तुमच्या सांगाता आसा म्हूण वासायता. आयज पिडापीड कोण सोंसता जायत, जो सत उलयता तो, पूण शुभोत्तमानांत जेजू आमकां आस्वासन दिता. आपल्या मासा रोगतान आपूण तुमचें सवें जियेता, तुमच्या सांगाता आसा, तुमी भिये नाकात. तुमकां धर्म सोंपेपणी जिवन सोदता ना, लॉंच घेवन वावर कोत्तात, स्वता खातीर झुजतात, तांकां नाटक कोत्तात, दोमकायतात, भिये नाकात. हांव तुमच्या सांगाता आसा आनी स्वता खातीर झुजतात तांकां तेंको दियात. सृश्टी वयर वायट जाता ताचेर जागृताय हाडात. तुमचें कार्या पिडेंतल्यान सोद जेजूक पोरगोट करात. म्हजो ताराव स्वता खातीर कश्टवतात तांचे खातीर मागतोलीं.